सभापती महाशय, उत्तर सभागृहाच्या पटलार दवरलां. स्पीकर सर, ही टोटल फोंडाची किंवा बांदोडा हितून इन्क्लूड आसा, कितले लेंथ आसा आनी कितले लेंथ पायप घेतल्या आनी कितले सायजीची घेतल्या आनी तो ट्रिटमेंट जो प्लांट आसा तो खंय पावलो आनी केन्ना रेडी येतले आनी सिवरेज सगळी केन्ना येतली? सिवरेजीची पायपलायनीचें काम थंय चालू आसा. सिवरेजीच्या पायपलायनीचें काम कंप्लीट जालां. एसटीपीचे जे जाग्यार ट्रिटमेंट प्लांट घालपाचो आसा ते जाग्यार गांवचो ओपोज आयला. त्या कारणान आमी तें इन्स्पेक्शन करता आनी गांवच्या लोकांक, उणीवयल्या जावं मडकयच्या गांवच्या लोकांक जसो जाय तसो एसटीपी प्लांट आमी कन्स्ट्रक्ट करता. नो स्पीकर सर, नीर जागो आसा, हय, तो तेज्यो एनओसी बिनओसी सगळ्यो क्लियर आसा, पूण तो लोकांक नाका. आतां लोकांक नाका जाल्यार दुसरे कडेन जागो पळोवचोच पडलो. पूण आमी खंय तरी जागो बिगो अजून एक्वायर केले ना. आमी आतां थंय जागो पळोवन तो जो प्लांट आसा तो दुसरे कडेन शिफ्ट करतले. जेन्ना हेजे सगळे प्रपोजल कंप्लीट जाता तो पर्यंत कोण कांय उलयना आनी जेन्ना पर्टिक्युलरली प्लांट घालपाक वयता त्या जाग्यार तेन्ना आडोवपाक येता. म्हाका दिसता अशा पद्दतीन प्रत्येकान हे एसटीपी प्लांटा खातीर आसत किंवा बाकी खंयच्याय गोश्टी खातीर आडोवप हें योग्य न्ही. शेवटी सीओएल लायन आनी एसटीपी प्लांट हो जो करता ही सगळी सिवरेज कलेक्शन करून ती ट्रीट करपा खातीर करता. नाजाल्यार आयज पर्यंत सगळ्यो सिवरेज जी आसा ही व्हरोन खंय तरी नाल्यान, न्हंयन सगळी कडेन सोडली वयताली. सगळें वॉटर पोल्युशन जें आसा हें मोठ्या प्रमाणात क्रिएट करतालें. हांव एनजीटीन आनी हितूर वचना, but it is an our responsibility also म्हणून हें करप अत्यंत गरजेचें आसा. त्या खातीर पीडब्ल्यूडीन म्हणजे सिवरेज कॉर्पोरेशनान एसटीपी प्लांट खंय घालप हें पयलीं फायनलायज केल्लें, तो जागा आयडेंटिफाय केल्लो आनी तेज्या थंयसली परमिशन्सूय बी जी परमिशन जायी तेका घालपा ती सुरू घेतलेलीय बी. आनी तेज्या उपरांत आतां काही लोक उठ्ठा आनी हांगा नाका थंय व्हर. म्हणजे प्रत्येकाक जेका जेका जेन्ना जेन्ना दिसता हांगासतो नाका थंय व्हर, थंयसतो नाका. जेन्ना एखादो प्रोजेक्ट फायनलायज करता त्या प्रोजेक्टा खातीर लागपी म्हणजे पर्टिक्युलरली जागा ज्यो आसा ह्यो पयलींच फायनलायज केल्यो वयता. त्या खातीर जर इन फ्युचर सुद्दां कोणाक ऑब्जेक्शन आसत जाल्यार ते पयलीं दिवप अत्यंत गरजेचें आसा. इन केस काही जाग्याचेर जर तेंच्यांनी एसटीपीक आतां आतां इन फ्युचरूय घालतले आमी, त्या ते हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शनूय दिलां, म्हणजे तुमी टोटली लेईंग ऑफ लायन पासून तो प्लांट घालप हें फायनलायज करा आनी ताज्या उपरांतूच मागीर सीओ लायन घालपाक सुरू करा.